ಚರಣವನು ಪಾಡಿರಿ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗುರು ಚರಣವನು ಪಿಡಿಯಿರಿ ಸುಧೀಂದ್ರ ಸುಧೀಂದ್ರ केशवन स्वाम्याक हांगा रावचो भारी संतोश ताणें मस्त वर्सां राबल्या ती आनीक नित्य गंगा स्नानय केल्या तांकां गंगा म्हळ्यार भारी प्रीतीशीर म्हूण दिसता. हांगा आतां आमगेले देव कूड दवरलेले कुडा लागींच आनी एक कूड आसा. त्या कुडाक व्हड पागार आशिल्ले धोड. त्या पागारान भितये वयल्यान मेट्ट आशिल्लें आमी पळयलें आनी तातूंतल्यान गेल्यार लागीं पावता त्या पंचगंगा घाटाक. स्वाम्यान थंय केन्नाय आमच्या आमचें आशिल्लें म्हूण आयकिलें. मागीर तें मेट्ट बंद केलेली. मी वामन नायक म्हूण हांगा येयले अल्बी जाता स्वामी तें बल उण जाता तें बंद केल्यार चांग अशें म्हूण सांगून तें पुरा बंद केलें. आतां हांगा जाल्यार एक आसता तशेंच हे धोड पागार आसत आनी भितये वयल्यान मेट्ट आसत. तशें मठ हांगा चांग जावन फुडें आशिल्ले म्हूण दिसता तो नरसिंह देवनी आशिल्ले. ते देखून हांगा हाडून स्वाम्यांनी आनीक आश्रम दिलो. हे मठा विशयय दिले. माचणय थंय राबयली. ते विजयन स्वाम्यान तांगेल गुरू सुरेंद्र म्हूण सांगून कुंभकोण मठाचो तांचे कडेन ताम्रशासन दिवयलें. ते ताम्रशासना निमित्ती कोण कोण मठा दिशांक कसकसाल्याची कार आसत, कसकसाल गौरव आसा, कसकसाल मर्यादा आसा, ते पुरो आमगेले मठाक आयले. ते ताम्रशासनान सुरवेळ ताम्रशासन 1541 ते तशें मात्र न्हय तें दिल्लें म्हूण सांगून पुरा खंय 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 गांवांक पिटयल्या. तें दिल्लें म्हूण सांगून तशें न्हू गट्टी करतना तें ताजे अर्थ तो त्या प्रकाराचेर जाली तशीच जातनाच पूण काशी मठाक सर्व प्रकाराचेर ऐश्वर्य पूर्ण जावन आशिल्लें. मानू मर्यादा सर्व आशिल्लें. जाल्यार हांगा आमगेले जन कोणूय ना मोठ राखू का. तशें अनेक स्वामी हांगा आसताले. केशवन स्वामी हांगा आशिल्ले. उपेग स्वाम्यान हांगा येतली केशवन स्वामी दक्षिणा भाशेन चवताले. मागीर ताका प्राय जालेली त्या वेळेर जाल्यार तागेलें तें आंगाचो बंड न्ही सगळें ताजें वर्ण ताजें चातुर्य ताजें सौंदर्य तें सगळें बरयलें. आनी ते स्वाम्याक त्या वेळेर 82 हांगा चुकून तांणी भायर सोरून आनीक बसरून तमकलेत. थंय वचून एक वर्ष नंतर ताणें मुक्त जालें.